आयज आमी आमचो ऑनरेबल गव्हर्नर गोंयचो आसा ताका मेळपाक येयल्ले. स्पेशली आमची जी दोन बिलां जी पास केल्या आतां रिसंट असेंब्ली सेशनान, ती तेज्या बद्दल सांगपाक लागून की कितें लुपोल्स आसा आनी कितें डेंजरस आसा ही बिलां आनी हे कायदे समज येयले इम्प्लिमेंट जाले नाल्यार कितलो आमच्या गोंया खातीर जावं जाग्यां खातीर त्रास जातले. सो एक आसले ते द गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ लँड, जे एग्रीकल्चर लँड आसा हेजे एक बील आसले. आनी दुसरो आसलो तो गोवा लॅजिस्लेटीव डिप्लोमा 2070 हितून जी एमेंडमेंटल चेंजीस केल्ली आसा हेज्या बद्दल सांगपाक लागून येयल्ले. आनी आमी आमचे जे रिटर्न मेमोरेंडम्स आसा ती दोनूय बिलांचे दिल्ले आसा आनी तितून आमी आर्टिकल वायज जे एमेंडमेंट्स आसा एमेंडमेंटल चेंजीस कितें जाल्या, आर्टिकलांत कितें चेंजीस जाल्या, एग्रीकल्चर आसा जावं एग्रीकल्चराचे डेफिनेशन कितें आसा, एग्रीकल्चरिस्टाचे डेफिनेशन एक्चुअल कितें आसा, जावं आमचे एग्रीकल्चर लँड आसा तेजे डेफिनेशन एक्चुअल कितें आसा हें तांकां आमच्या गव्हर्नराक सांगलेलें आसा की हे कितें कितें चेंजीस आसा आनी कितें इम्पॅक्ट जातलो हेच्या फुडें, आमकां समज कितें इम्पॅक्ट जातलो गोंयाक, कितें इम्पॅक्ट जातलो. आनी तितून जी आर्टिकल्स आसा जे आमी समज जे कोमलदारीचे कोड ऑफ कोमलदारीचे हितून आर्टिकल्स समज चेंजीस जाली आनी तितून इफेक्ट कितें जातलो हो तांकां अलोंग विथ द कोड ऑफ कोमलदार बूक दिला आनी तेजेर आमी मेन्शन केला की एग्जिस्टींग कितें आसलें आनी आतां चेंजीस जावन कितें जातलें तें आनी कशें आमकां मिन्स गोंया खातीर जावं गोंयच्या जाग्या खातीर गोंयकारां खातीर कशें डिफिकल्ट जातलें फुडें आनी फुडल्या काळांत की जागे मेळपाक जावं जाग्यांचे एलोकेशन जावपाक लागून लँड समज प्रायवेटायज केले ना तितून कितें चेंजीस जातले हे आमी सांगलेले आसा. एग्रीकल्चर डिफरंट आतां एक एग्रीकल्चर नॉर्मली आमी पॅडी फिल्डूच तेजेर मेन्शन केल्ले आसा. सो बाकीची खंयचे खंयचे लागता जावं आमचो लँड रेवन्यू कोडान कितें मेन्शन केल्लें आसा, एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्टान कितें मेन्शन केल्लें आसा हे तांकां सांगलां आनी तांकां क्लियर कट सांगलां की तुमी हेजेर कितें तरी स्टँड घेवपाक जाय. तेंच्यांनी सांगलां की हेजेर समज डिसन दिवपाक आमकां सद्याक पळोवचें पडटलें, आपूण रिफर करतलो, आपूण सरकाराकूय परत बरयतलो, आमचे जे मेमोरेंडम्स आसा तेजेर पळोवन आपूण सरकाराक परत धाडटलो तांकां सांगतलो म्हणून आनी तेजेर मागीर आपूण डिसिजन घेतलो. बट आमी तांकां क्लियर केल्लें आसा, सांगलेलें आसा की जे जी कायदो आसा होच कायदो लास्ट मुमेंटाक हाडटा आनी तो पास करता, बिलां हाडटा, नवीन बिलां हाडटा आनी ती लास्ट मुमेंटाक हाडटा ती पास करता आनी गोंयाक कितले त्रास जावपाक शकता, गोंयकारांक कितलो त्रास जावपाक शकता आनी जो आमचो जागो आसा आयज जागे मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता गोंयकारांक, जावं आमचे लँड लुजर्स आसा, लँड लुजर्स कोण होवूय डेफिनेशन तांकां दाखयला की ह्या लँड लुजरा अंडर आमकां गोंयांत जागे मेळटले काय ना हेंय तांकां सांगलां. आनी त्या बुकान मिन्स कोड ऑफ कोमलदार खरें म्हणल्यार गव्हर्नराच्या अंडरूच येता तो आमी एक न्यू बूक ताका एक्झिस्टींग न्यू बूक तांकां दिल्लो आसा आनी तेजेर आमचे जे एमेंडमेंट्स आसा आनी आर्टिकल्स जी चेंजीस जाला तिवूय मेन्शन केल्ली आसा. तुमी ओपोज केला तेका एसेंट दिनाका म्हणून सांगला तुमी? हय ऑब्वियसली आमी ओपोज केल्लो आसा, तांकां सांगलेलें आसा की एसेंट दिवचो न्हू म्हणून, कारण ही जी आसा जी चेंजीस आसा एमेंडमेंटल चेंजीस आसा खुबशी एमेंडमेंटल चेंजीस आसा विथीन नो टायम केल्ली आसा, कोणाक अवेरनस करूंक ना, कोणा कडल्यान पॉयंट्स घेवंक ना, कोड ऑफ कोमलदारी कडल्यान पॉयंट्स घेवंक स्पेसिफिकली कोमलदारी कडेन घेवंक ना. एग्रीकल्चर जाल्यार तुमी पळयला आसतले खूब म्हणकार बसून ते आयज ओपोज करता एग्रीकल्चर एक्टाक लागून आनी ते डेफिनेशन तुमी पळयला ते खंयच पयलूचे जे आमचे लॉ आसा एक्झिस्टींग जे लॉ आसा तांकां सिमिलर जायना जावं ते कन्सिडरेशन म्हणून करता ना ती फर्स्ट ऑफ ऑल ती डेफिनेशनूच कन्सिडर जायना. सो जेन्ना डेफिनेशनूच कन्सिडर जायना नाल्यार हें समज पास केलें नाल्यार कितले आमकां हानिकारक जाता, कितले डिफिकल्ट जातले फुडें आनी कोणीय येवन हांगा जागे घेवपाक शकतले, एग्रीकल्चर लँड घेवपाक शकतले, कोणीय येवन जागे कन्वर्ट करपाक शकतले. जेन्ना सीएम परत परत म्हणटा की आपूण ट्रान्सफर करपाक दिना, आमी जागे ट्रान्सफर करून दिना, रिस्ट्रिक्शन हाडटा, सो जेन्ना रिस्ट्रिक्शन हाडटा म्हणटा तेन्ना तितून टीसीपीचे जे अमेंडमेंट आसा टीसीपीचो जो स्पेसिफिकली 3 वर्सां नंतर टीसीपी इन्वॉल्व जावंक शकता हें कित्याक लावन हाडलें, एग्रीकल्चर लँड आनी टीसीपी कित्याक कन्वर्ट करूंक शकता, मिन्स टीसीपीचो समज एक्ट हाडलो नाल्यार ते फुडें ते अकॉर्डिंग टू टीसीपी एक्ट ते कन्वर्जनूय करूंक शकतले आनी थंय फार्म हावसां आनी कितें बिल्डींगूय हाडूंक शकता, कितें हाडपाक शकता. आयज कोण पळयता आसतलो ऑर्चर्ड लँड, आयज ऑर्चर्ड लँड आसा थंय व्हडलें व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनां चालूच आसता, खंयच्यान खंयच्यान कन्वर्जन जाता, सेटलमेंटान घालता. सो हें खरें म्हटल्यार स्टॉप जावपाक जाय. जेन्ना काजू आयज रिसंटली आतां पळय कॅज्यू फेस्टिवल म्हूण करपाचें आसा, समज कॅज्यू फेस्टिवल करता फुडें समज ऑर्चर्ड लँड आमची जी काजूची प्लांटेशन काबार जातली मागीर थंय खंय ना खंय जे कॅज्यू फेस्टिवल करून कांय फायदो ना, अर्थ ना तेका. आमकां पयलू म्हणजे आमचे जागे वाचोवपाक जाय, आमकां कॅज्यू प्लांटेशन वाचोवपाक जाय, आमकां कोकनट प्लांटेशन वाचोवपाक जाय, आमकां मँगो प्लांटेशन वाचोवपाक जाय, ही सगळीं प्लांटेशन आसा ती वाचोवपाक जाय. आनी हितून समज आमी पॅडीत म्हणून मेन्शन केला, आतां पॅडी ते म्हणटा पॅडीत आमी पयलू वाचयतले म्हणून, पॅडी समज पयलू वाचयतले नाल्यार तितूनय तेंच्यानी डेफिनेशन करेक्टली घालपाक जाय आसलें, आयज तें डेफिनेशनूय सारकें करेक्टली ना.
सो जागो जो आसा तो स्टेट सब्जेक्ट आसा आणि वो जो लँड यूज समज तो चेंज करीत रावले नाल्यार आमकां फुडे जागो मेळपाचो ना. गोंयकार काबार जातले आणि गोंयकारांची शेतां भाटां दोंगर सगळे काबार जातले. सीएमान पयर अशें कमेंट केला, जर कोणे एग्रीकल्चरा खातीर लँड घेतला आणि तो 3 वर्सां जर तेजेर कांयच करू ना जाल्यार गव्हर्मेंटाक रायट आसतलो म्हणटा ते इतको जागो परत घेवपाक. हे एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा तितून हे सगळे ऑलरेडी आसा एक्झिस्टींग. हे कितें सीएम नवीन उलयता अशें ना, पूण जेन्ना सीएमाचे जेन्ना आमी इंटरव्यूज पयले तेन्ना तो परतो सांगता की बाकीचे जे विरोधक आसा ते ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट आसा, तेंकां गोंयच्यो जमनी विकपाक जाय. जाल्यार आमचें सिंपल आसा, आमी आतां गव्हर्नरा कडेन तेंच मांडलें की केरलाचे स्टेटीचे लँड कन्झर्वेशन बील आसा, तेंची लँड प्रोटेक्शन बील आसा, तेंचे लँड रिफॉर्म्स आसा, तेंचे लँड सिलींग एक्ट आसा. सो इतले तेंच्यांनी एक्ट करून दवरला सो दॅट की एकटो मनीस कितली जमीन होल्ड करपाक शकता, एकलो मनीस कितली जमीन घेवपाक शकता, कसली जमीन घेवपाक शकता, कितें करपाक शकता, भितर कन्वर्ट करपाक, इतले स्ट्रिक्ट लॉज आसा. तेकाच लागून केरला तुमी पळयता ती डॅव्हलप जायत आसा, तेंचे एग्रीकल्चर फुडें वचत आसा. एग्रीकल्चराक लागून तेंचे कशें कितें तेंचे प्लॅन्स आसा डिफरंट. तेंचे आतां आमचे मिरयांत दवर तूं, पनीर 1, पनीर 2, पनीर 2, कितले तेंचे रिसर्च सेंटर, हें सगळें आमी गव्हर्नर साहेबाक सांगलें की तेका की केरला जर हें करपाक शकता, तेंची नेटिव्ह स्टेट जर हे कायदे हाडपाक शकता जाल्यार आमचो गव्हर्मेंट जर लँड प्रोटेक्शन म्हणटा जाल्यार तो लँड प्रोटेक्शन सोडून ते हे चिरीमिरी बील म्हणटा तेका आमी सामकें हें बील जेतून काय अर्थच ना. भितर एग्रीकल्चरूय डिफायन जाल्लें ना आनी भितर एग्रीकल्चर इज कोणतोय सारको डिफायन जाल्लो ना. सो असली बिलां हाडून लोकांक पिशान हाडच्यो ना. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट लॉ सरकार जें करता पळय तें आमी तेका सांगलें की आयज बील दिता आनी परवा दोन दिसां नाल्यार दुसरे तिसरे दीस तो डिस्कशन करता आनी ती बील पास करता. म्हणजे जे असेंब्लीचे जे मेंबर्स आसात तेंचे जावं रुलींगेचे जावं नाजाल्यार ऑपोजिशनाचे जावं सगळ्यांक बिलां वाचपाक, बिलां अंडरस्टँड करपाक, तेजेर जे स्टेक होल्डर्स आसा तेंच्या कडेन डिस्कस करपाक, डिस्कस करून पॉयंटच हाडपाक, आपले मेमोरेंडम दिवपाक, आपलो अभ्यास करपाक, स्टडी करपाक तेंकां टायमूच मेळ दिना. पूण हो सरकार, हो सीएम प्रत्येक गजाल जर तेका कितें विचारलेलो तो आपूण स्टडी करता म्हणटा, तेचो प्रत्येक मिनिटर स्टडी करता म्हणटा आनी तो स महिने एक वर्स आतां तेका 4 वर्सां तो स्टडीच करता. सो हे गजाली जे आसा पळय हे गजाली स्टडी करपाक बाकीचे एमएलएज आसा ऑपोजिशनाक तेंकांय दिवपाक जाय. अशें तुमी तुमकां मनांक येता म्हणून तुमी बील काडटले, बील हाडटले, लोकांक सांगतले आमी प्रोटेक्ट करतले, हें जावपाक जायना. आमी डिस्कस केल्ले. आतां गव्हर्नर कितें म्हणटा की आपूण तेंकां डिसेंट केन्ना दितलो, जेन्ना ते एक तर कॉन्स्टिट्युशन वायलेट करता ना जाल्यार तेजे फंडमेंटल रायट्स आसा आमचे ते जर वायलेट जाता ना जाल्यार आवट ऑफ ज्युडिशरी जर तेंच्यांनी केला जाल्यार ते म्हटल्यार तेणी चॅक करता आनी आपूण ना जाल्यार जर तें जायना जाल्यार आपूण तुमचे जे मेमोरेंडम आसा ते सरकारा कडेन पावयता. सो आमकां तरी हेतून आशा दिसना की कितें तरी जातलें म्हणून, कित्याक आमी खूब होपान गेल्ले कित्याक एक अशा स्टेटीचो गव्हर्नर हांगा आसा जेची स्टेट लँड हो एक स्टेट सब्जेक्ट घेवन तो प्रोटेक्शनाक लागून स्ट्रिक्ट आख्खे इंडियेतले स्ट्रिक्टस रूल थंय हाडटा आनी आपली लँड प्रोटेक्ट करता. पूण आमकां तो होप आसलो पूण तो होप आतां तरी दिसना की तेतूर कितें जातलें म्हणून. ही आतां चळवळ आसा ही लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय की हो सरकार आसा तो भायल्यांक आमच्यो जमनी कशें विकपाक सोदता, कोमदाद कोड आसा तो कसो वीक करूंक सोदता आनी जे आमच्या गांवकारांचे आमच्या गोंयकारांचे जे जमनी आसा ते भायल्या बिल्डरांक तो रियल इस्टेटीक कसो दिवपाक सोदता. इवन सुयमान म्हणले जेन्ना मेन बिलाचेर डिस्कशन करपाचें आशिल्लें तेन्ना सगळे ऑपोजिशन वेलान गेले म्हणपाक लागले डिस्कशन करिनासतना, कारण तेंकां हे बील नाकाच जाला म्हणटा ते. जर कितें सजेशन आशिल्लें जाल्यार तेन्ना दिवपाचें आशिल्लें म्हणटा. आमची सजेशन जी आसली ती आमी पयलूच दिल्ली आनी जेन्ना हांवें प्रेस करून आमी डिव्हिजन मागला तेन्ना पासून स्पिकरान डिव्हिजन दिवंक ना आनी हांवें कंटिन्युअसली परत रिपीट केलें की डिव्हिजन दी म्हणून, कित्याक डिव्हिजन जाल्यार कळटलें आसलें मात तेंच्यांनी डिव्हिजन दिवंकूच ना. तेका लागून लास्टाक आमी हांव वेलान गेलो आनी वेलान मागीर आमी डिमांड केलो की हो दिवचें न्हू म्हणून, हें पास करूंक दिवचें न्हू म्हणून. सो जेन्ना सीएम असो स्टेटमेंट करता हें रिकॉर्डेड आसा जें सगळ्यांनी पळयलां असेंब्लीन कितें जालां तें, आनी जेन्ना हांवें डिमांड पासून केल्लो परत बटन मारून परत सांगलें आनी तें उलोवपाकूच दिना. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा की जें रुलींग आसा तें उलया, ऑपोजिशन आसा तें उलोवं नाका, तुमी बटन मारता हांव कितेंय करा, तुमकां उलोवपाक रायट ना. असो जो बायस एटिट्यूड आयज स्पिकरान दिल्लो आसा. आमी एवरी टायम परत सांगता की आमकां जें टायम आसा तो टायम कमी दिला. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी एवरी टायम आमी मेन्शन केल्लें आसा. आतां तुमचे फुडले स्टेप्स कितें आतां, कित्याक तुमी म्हणटा पळय असेंब्लीन तुमचे आयकां गव्हर्नर कडेन तुमचे पॉझिटिव्ह काम येवना, तर आतां फुडले स्टेप कितें रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी. या आमचो मेन आतां जो स्टेप आहा पळय तो म्हटल्यार आमी गेले प्रेस कॉन्फरन्साकूय सांगला आमचे लँड प्रोटेक्शन जो बील आमचे आसा, आमी जो एक कायदो एक ड्राफ्ट केला भितर लँड सिलींग आसा, भितर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आसा, भितर एग्रीकल्चर लँड आसा, भितर ऑर्चर्ड लँड प्रोटेक्शन आसा, हे जे सगळे एक कॉम्प्रिहेन्सिव्ह आमी एक बील ड्राफ्ट केला ते बील आमी फुडल्या असेंब्लीक आमी घालतले. जे आमच्या सायडीनच्यान करपाक शकता आमी ते करतले. आतां जर हो बीजेपीचो सरकार खरेंच गोंयचे जमनी वाटोवपाक सोदता, खरेंच गोंयकारांची राखण करपाक सोदता जाल्यार तो बील तो इंट्रोड्यूस करतो
तो जे डिस्कशन करतलो आणि तो पास करतलो भितर मागीर तो सिलेक्ट कमिटीक धाडू भितर अमेंडमेंट्स करू चेंजीस करू व्हॉटएव्हर पण ते बील जे आम्ही घातला ते इंट्रोड्यूस जावपाक जाय तशें पोगो बील हेंच्यानी इंट्रोड्यूस करूंक ना तशें आता हें बील आसा हें जाग्याचें आसा आनी परतें आमी रिपीट करता की लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट हांगा सेंटराचे हांगा हें दादागिरी चलना तेका लागून हे हो कायदे तेका लागून गोंयान आयज कितलेशेच तरेचे जमनी आहा ते जमनी कित्याक आसा जे दुसऱ्या स्टेटीन ना कित्याक हो सब्जेक्ट आसा हो स्टेटीचो आसा आनी हो हे बील सरकारान घेवपाक जाय जर तो खरोच सिरियस आसा जाल्यार तो घेतलो आनी जर तो सिरियस ना तेका फक्त असली फोटींगपणां करपाक जाय असली किरीमिरी बिलां हाडपाक जाय जाल्यार तो लोकांक पिशान काडटलो. थँक्यू. आनी काल तुवें स्टेटमेंट केलो की युनायट ओपोजिशन आहा तितून युनिटी ना म्हणून तेजेर तुका कितें म्हणपाचें? हे तुमकां आतां दिसता आसतलें म्हणून तुमी पळयतात आं तुमी सगळ्यांचे स्टेटमेंट पळयल्या कोण कशें कितें आसा तें आनी हें आमी पयलूच सांगलां की आमी इंडिपेंडंट ऑपोजिशन रावतले म्हणून युनिटी आसा काय ना ती सगळे लोक पळयता जावं प्रेसानूय पळयल्लें आसा. सो हे तो स्टेटमेंट आसा तो क्लियर कट आसा आनी आमी जेन्ना सांगता की बाबा आमी ऑपोजिशनान इंडिपेंडंटली रावता आनी इंडिपेंडंटली हें करतले समज युनायटेड आसले जाल्यार आमकां पासून पोगो बिलाचे टायमार सपोर्ट करतले आसले आमकां जेन्ना 70 आडयले 144 सेक्शन लायले तेन्ना युनायटेड जातले आसले. सो तशें कोण जावंक ना. सो जेन्ना युनायटेड येवपाक जाय तेन्ना कोण युनायटेड येवना. सो युनिटी अशी कांयच ना. ऑपोजिशन जेन्ना आमी उलयता तेन्ना जे इशू बेजाचेर आमी ऑपोजिशनाक उबे आसतले. थँक्यू.